Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. आज आम्ही सगळे आमची बायला जी पळय बाजारात नुसतें खायची ही नुस्तेकारां जावं फ्रूटवाली सगळीं आयज बाजार बंद दवरून चेरपसाना मेळपाक येयलीं आनी चेरपसाना मेळपाक येवपाक कारण कितें आयज तुमी खारेवाड्यार चोयल्यार आख्खें होलसेल आनी रस्त्यार बसून नुस्त्याक जी पळय इंकताय ती केशी बंद जायना आतां म्हाका कांय सोजमो ना मुन्सिपाल्टी कडेन पावर ना काय पुलिसां कडेन पावर कोणा कडेन पावर ना हें बंद करपाक हें जें पळय चलता तें इल्लिगल चलता हें इल्लिगल तर हें कडेन बंद करपाक जायना जाल्यार हें कितें करतलें हें मुन्सिपाल्टी आयज आमकां तरी पूण आमी आनी 8 दीस देखून आनी म्हयनोभर देखून पळ येवपाक पडल्यार पड आमकां आमी हिंगा येवन रावतलीं तें होलसेल बंद जालें बगर कित्याक जेन्ना न्यू मार्केटाचे प्रोजेक्टा लागून येयलोलो MLA आनी हे सगळे कौन्सिलर तेन्ना आमकां सांगलोलें तेणी कितें की रस्त्यार आनी जे पळय इल्लिगल कितें जाता नुस्त्याक कितलें इंकता तितलें बंद करतलो म्हूण एक 8 दीस थिंग बंद जालें आनी आयज पासून तें पत्तें चालू आहा आयज फीश मार्केट कंप्लीट जावपाक येयलो फीश मार्केट कंप्लीट जावपाक येयलो तरी पूण बंद जायना आनी हो लोक खातलो कितें हें बाजारांत बसता तें एक पांटी तर 1,000 रुपयाची केल्या तेगे 100 रुपया ना सगळे गिरायक थंय रस्त्यार वयता रस्त्यार जाल्यार आमकांय तर एक कितें सांगाय आमी रस्त्यार बसाय म्हूण आमी बसताय रस्त्यार तर बाजारांत कितें जावं फीश मार्केट म्हणून कितें नांव दिताय तुमी कितें लिपयताय हे मनशां आतां हे जे पळय इल्लिगल कोच तेंकां कित्याक दिताय तुमी नुस्तें इंकपाक हे कांय सोजमो ना हेंची बॉल्स पोत्ताय काय हे पळय कोण बसलाय तेंची बोत्ताय म्हण ओगी रावता आसतले आयज आयज लियो म्हणटा आमकां कितें म्हणटा तुमी म्हणटा वॉचमॅन घालाय आरे वॉचमॅन आमी घालपाचे आमच्या लोकांनी आमचे पोल्स पयशे काडून तुमकडे स्टाफ ना स्टाफ घे ना जाल्यार आनी माराय सील तेंकां कितली फाटी बोक मारले आमी तेंकां होलसेलाक सील मार म्हण ते केशे आयकोनाय म्हणजे हेंचे बॉल्स पोत्ताय म्हणून आयकोना आसतले आतां जोरी तर हेणी तर सील मारून दाखयलें जाल्यार कळतले हेंचे बॉल्स बंदनाय म्हण आनी हे तर सील मारनाय जाल्यार कळतले हेंचे बॉल्स पोत्ताय म्हण गेले ते मांडे सांगलेले आमी तेणी होलसेल बंद करतलो म्हण आमी तेंकां 3 दिसां टायमींग दिलोलो 3 दिसां आयज 8 दीस जाले 8 दिसान परतून येयले तरी तें नुस्तें चालोवच ना थिंगां आतां शिवोन आमकां सांगलां चेरपर्सनान सांगलां आनी शिवोनूय सांगलां आमकां तें बंद करतलो म्हणून आनी आतां जरी तर बंद जायना 3 दिसां टायमींग दिलें तेणें आतां 3 दिसांनी बंद करता म्हणलां आमी सांगले तेका आमी हाली पासून येतली येता आसतना सोमते नुस्त्या पांटली घेवन येवन हिंग बसतो आमी सगळीं लास्ट टायम आतां पुरो चड जालो तेंगेले आतां तेवूय बरें गेमी येवताय आमी कडेन आतां आमगे बाजार रेडी जावपाक येयलो म्हणल्यार तेंगे ते होलसेल बंद जायना आमकां सांगलोलें तेणी आमकां बाजारांतली बाय सोराय आपूण तें होलसेल बंद कोत्ता तुमकां न्यू मार्केट मार्केटान दिता आनी तें होलसेल केन्नाय चालोव जावचें ना म्हूण सांगलोलें ग्रिवेन्सीस घेवन येयले तेंक कितें जाता ती म्हणटाय मार्केटान बसून भितर लोक येयना मार्केटान कोण गिरायक जायना म्हणटा मार्केट आमी देवता म्हणटा ट्रस्टान ती म्हणटा होलसेलाक सगळो लोक होलसेलाक वचून येता होलसेलाक गिरायक घातलो म्हणटा आनी आमकां तेंकां नुस्तें गिरायक जायनाय म्हणटाय तेचो डे वनचो डिमांड आसलो की होलसेल बंद करपाचें आमी 2-3 फावटी बंद केलें इवन सिलींग नोटीस बी धाडली SEO जाणा सिलींग नोटीस तरी पूण ती ओपन आसलोलें आतां पत्ते हांवें तेंकां धाडलें सगळें बंद करपाक तेंकां आमी बंद करता पत्ते सिलींग नोटीस धाडटले रोड सायड रोड सायड जी हिंगता न्ही लमाणी लोक हिंगता न्ही तेंकांय बंद जातलें पुलीस घान कपिला कडेन उलयलेलो आसा PI कपील तो बरें काम करता तेका उलयत हांव सगळ्या लमाण्या रस्त्यार हिंगताय तशें होलसेलां बंद करता तो आमी म्युनिसिपाल्टी हांव हिंग बोल्लां कितें बरें काम करपाक आमची म्युनिसिपाल्टी बरें काम करता आमी म्युनिसिपाल्टीन तेंकां बरी फीश मार्केट बांदून दिलेली आसा आमी बोल्सां बरोवन येयले नाय आमी लोकांचें कितें काम करपाक येयलें आनी बरें काम करपाक येयलें